अध्यायी स याजकपण आणि बली होम बली. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक आनी ताच्या पुतांक हो आदेश दी. ही होम बलयेची रीत. होम बली वेदी वयल्या आकत्याचेर सगळी रात सकाळ पर्यंत दवरची आनी वेदी वयलो उजो जळतो सांबाळचो. याजकान साणाचो दोगलो आनी साणाची विजारां न्हेसून वेदीचेर लासलेले होम बलयेचो गोबर काडचो आनी तो वेदीचे कुशीन घालचो. उपरांत ताणें आपली मुस्तायकी काडून दुसरी न्हेसची आनी गोबर शिबिरा भायर एके शुद्ध सुवातेर व्हरून घालचो. वेदीचेर उजो जळतो सांबाळचो आनी तो पालवंक सोडचो न्हय. हर एका दिसा सकाळीं याजकान ताचेर लांकूड घालूंक जाय. ताणें ताचेर होम बली मांडून दवरची आनी शांती बलयांची चरब ताचेर लासची. वेदीचेर उजो सदांच जळतो सांबाळचो, तो पालवंक सोडचो न्हय. अन्न बली. ही अन्न बलयेची रीत. आरोनाच्या पुतां पैकी एकल्यान ती सर्वेस्पराक वेदी मुखार समर्पूंक जाय. याजकान एक मूठभर तेल मिश्रीत गंवा पीठ ताचे वयर दवरलेल्या सगळ्या धुंपासमें घेवन वेदीचेर उगडासाची काणी कशी लासचें. सर्वेस्पराक मानवता तो स्वादीक परमळ हो. अन्न बलयेचो उरलेलो वांटो आरोनान आनी ताच्या पुतांनी खावचो. तांणी तो खमीर घालिनासतना एका पवित्र जाग्यार जमते तंबाच्या आवरणा भितर रावन खावचो. खमीर घालून तो उकडचो न्हय. उज्यान लासून म्हाका समर्पूंक हाडिल्ल्या काणिकांचो भाग हांवें तांकां दिला. पातका बलये आनी शांती बलये हो भाग परम पवित्र. आरोनाच्या वंशाच्या सकट दादल्यांनी हो उज्यान लासून सर्वेस्पराक अर्पिल्ले बलयेचो भाग खावेत. संततीतावन संतती पर्यंत हो एक शाश्वत कायदो. जें कितें हाचो स्पर्श करता तें पवित्र जातलें. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाच्या आनी ताच्या पुतांच्या अभिशेकाच्या दिसा तांणी भेटोवंक जाय ती बली ही. शाश्वत अन्न बलये खातीर एफाचो दांतलो एक वांटो गंवा पीठ, अर्दें सकाळीं अर्दें सांजेर. तातूंत तेल भरसूंक जाय आनी तें तव्याचेर भाजूंक जाय. उपरांत ताचे ल्हान ल्हान कुडके करचे आनी सर्वेस्पराक अन्न बली भेटोवची. तिचो स्वादीक परमळ सर्वेस्पराक मानवतालो. आरोनाच्या पुतां पैकी ताचो उत्तराधिकारी जावच्याक दिक्षा मेळिल्लो याजक हेच परी करतालो. हो एक शाश्वत कायदो. सगळी अन्न बली लासून सर्वेस्पराक भेटोवंक जाय. याजकान भेटयिल्ली हर एक अन्न बली संपूर्ण लासिल्ली बली जावंक जाय. ती खावची न्हय. पातका बली. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आरोनाक आनी ताच्या पुतांक सांग, ही पातका बलयेची रीत. जे सुवातेर होम बलयेची मोनजात जीवशी मारतात तेच सुवातेर पातका बलयेची मोनजात जीवशी मारूंक जाय. ती परम पवित्र. ज्या याजकान पातका बली भेटयल्या ताणें ती खावंक जाय. जमते तंबाच्या आवरणा भितर एके पवित्र सुवातेर तांणी ती खावची. जें कितें तिच्या मांसाक स्पर्श जाता तें पवित्र जातलें. तिचें रगत वस्त्राचेर पडल्यार तें एक पवित्र सुवातेर धुवंक जाय. तिचें मांस मातयेच्या आयदनांत उकडलें जाल्यार तें आयदन फोडून घालचें. तांब्याच्या आयदनांत तें उकडलें जाल्यार तें घासून उदकान धुवचें. पातका बलयेचें मांस याजकी वंशाच्या सकट दादल्यांनी खावेत, कित्याक तें परम पवित्र. पूण पवित्र स्थानांत प्रायश्चिताची रीत चलोवच्याक पातका बलयेचें रगत जमते तंबा भितर हाडलां जाल्यार ते बलयेचें मांस कोणेंच खावचें न्हय. तसली बली उज्यान लासची.